फायनली आम्ही सोमेश्वर टेम्पला कडेन पावल्ले आसा आणि तुम्ही पळयता ब्युटिफूल प्लेस आणि हरशी लोक चडशे हांगा मे म्हयन्यान येता. आमी जुनान पावल्ले आसा, अजून पावस येवना आणि हे थोडे दिसांनी हे सगळे बुडटले हांगा. आणि तेन्ना एकदां हांव फाटले एक 20 वर्सां पयलीं येयल्लो जेन्ना हांव हाय सेकंडरींत आशिल्लो तेन्ना हांगा एकदां विजीट दिल्ली. तेन्ना एक ग्रूप मेळ्ळो वाटेर आमकां यंग भुरग्यांचो. आमी तांकां फक्त एड्रेस, तेन्ना कोण येनाशिल्ले हांगा चड, तेन्ना आमी तांकां फक्त एड्रेस विचारलो आणि ते म्हाका दिसता सांगे म्हणल्यार व्हडलो पार्ट जवळ जवळ 20 किलोमिटर आमकां ते पावपाक आयले. आणि मागीर ते खूब इमोशनल जाले जेन्ना हांगा येले तेन्ना तेंच्यांनी दाखयले खंय खंय ते खेळटाले. आमचे तुळस हे आशिल्ल्यो दाखयल्यो. मागीर दर्गा आशिल्लो जे जाग्यार प्रेयर्स जाता मुस्लीम हेजे भावांची तेंची दाखयली. कपेल दाखयले आणि ज्यो तेंची तुळशी मागीर खुरीस आसा ते दाखयले. म्हणल्यार कशें ते मेळोन मिसळून रावताले ते दाखयले. आणि हो सोमेश्वर म्हणल्यार महादेव हेजेर तांकां खूब खूब मोग आनी खूब खूब ताका ते मानता. तशेंच आमी फुडें या. आनी खूब वर्सांनी हांव येयला म्हणल्यार म्हाकाय मातशें बरें दिसता आनी इमोशनल कनेक्ट कसो जाता. कित्याक हो गांव जेन्ना आमी पळयता तेन्ना हो गांव कसो आसतलो आनी आतां कसो आसा. एक म्हयन्यान भितर हो गांव फूल बुडटलो. आनी तेन्ना हे अशें आयकता की देवळाच्या लिंगाक उदक लागना आनी लोक हांगचे आसा ते थोडे जाणां होडी घेवन येता आनी हांगा पुजा करून वयता. जंप मारता तूं मारतलो मरे. आणि खूब जाणां हांगा फोटोग्राफीक लागून येता पण पळोवपाक जाय कशी प्लेस आसती. आमी आउट ऑफ कंट्री वयता केन्ना केन्ना आमी गोंयान भोंवपा जाय आनी गोंय आसा तें एक्सप्लोर करपा जाय. गोंय खूब ब्युटिफूल आसा आनी तें गोंय अशे जाग्यार आसा ब्युटिफूल जे जाग्यार फक्त गांव आसा थंयच ब्युटिफूल आसा. आमी ह्युमन डेवलपमेंट खूब पळयलो आनी होच केसी पळयलो तेज्यो. केरला सारको फ्लड येवंक शकता गोंयान अशें जो गाडगी रिपोर्ट आसा तेणें सांगलेलो. आनी होपफुली देव आमकां राखतलो. पूण जे मॅन मेड डिस्ट्रक्शन जाता तेका लागून खुबशे प्रॉब्लेम जाता. आतां हे झाडूय मेल्ले पण ते झाड आपलें अस्तित्व दवरलां. प्रत्येक गोंयकारान आपलें अस्तित्व दवरपा जाय जशें हे झाडान दवरलां तशें आमी आमचें अस्तित्व सांबाळपा जाय, आमचें अस्तित्व दवरपा जाय. फर्स्ट टायम हांव व्लॉग करता. विपूल सांगलें म्हाका व्लॉग करपा जाय, स्टार्ट करपा जाय म्हणून. आनी कितें तरी वेगळें कितें ट्राय करपा जाय म्हणून व्लॉग करता आमी. आनी अशे वेगवेगळे गोंयच्यो प्लेसीस, थोडे प्लेसीस नोन आसा त्यो आमी सांगतले आमी जे जाग्यार पावला ते. पूण जे अननोन प्लेसीस आसा, अनसीन प्लेसीस आसा तेजे आमी नांव सांगचें ना केन्ना. कुडी खूब फेमस आनी कुडी आनी डिस्ट्रक्शन करपाक शकना तुमी. कित्याक कुडी ऑलरेडी हांव म्हणना डिस्ट्रक्ट जाला म्हणून, पूण तेंची फॅमिली हांगा रावताले तांकां खबर आसतलें की हांगचें आतां आमचें कांय ना म्हणून. तेंचे हांगा कांयच ना. तेंचे फक्त आसा त्यो म्हणल्यार तेंच्यो मेमरीज आनी ह्यो मेमरीज घेवनूच ते रावता. तुळस आसा पूण तुळशीन तुळस ना. घर दिसता तो देवाच्या फुड्यान इतकी ब्युटिफूल घर देवाच्या फुड्यान. आमी पांय पडया तुळशी. आमी सदां तुळशीक उदक घालता. हे घर आसतलें तेंचें. हे घराच्या फुड्यान तुळस आशिल्ली पूण तुळशीन तुळस ना. तुळस ही खूब हिंदू जर मायथोलॉजी जावं हिंदू कल्चरान तुळस खूब इम्पॉर्टंट आसा. आनी तुळस ही आमी जाणा तेजो मेडिसिनल व्हॅल्यू, तेजो ऑक्सिजन लेवल ते कशें तुळस हें करता तें आमी जाणा. आनी परत ही एक वेल हांगा आसती. तेंचो गांव आसतलो हांगा आनी गांवची ही वेल आयज खंयच्याच गांवांनी वेल ना. पूण हो गांव जेन्ना सबमरायन जालो तेन्ना हांगा वेल आजून पर्यंत दिसता आमकां. वेली ना म्हणून आयज आमकां पळचें पडटा. आमकां टँकराचेर डिपेंड रावचें पडटा. खुबशे गांव आसा जे जाग्यार खूब उदक आशिल्लें एक टायमार. वाळपय सारके 70 सारके आजून थंय हें ना. नळाक उदक येना. नळ बेश्टो आसा, कनेक्शन दिल्लें आसा पूण उदक येना. आमी ह्यो व्हॅली सगळ्यो डिस्ट्रॉय केल्ले आसा. थंय खूब कितें अशें डेवलॉपमेंटाच्या नांवार केल्लें आसा आमी. आनी हांगची पळय वेल अजून आसा पूण कोणाक तेजो बेनिफीट व्हडलोसो जायना. फक्त हेजो एक यादी ती दवरता वेल आसा ती हांगा.
आनी ते सायडीन जर गेले जाल्यार आनी तुमकां ब्युटिफूल प्लेसीस मेळटल्यो. पण फाटी जर पळयता मुद्दम दाखय फाटल्यान, फाटी जर तुमी पळयता जाल्यार ते क्लाउड्स येयल्ले आसा तेवूय एक ब्युटिफूल दिसता. एक केन्ना आमी भायर वयता तेन्ना हिली रिजनान वयता आमी, जावं आंबोली जावं खंय वयता तेन्ना आमी अशे क्लाउड पळयता. पूण आमच्या गोंयानूय हे सगळें तुमकां मेळटलें, फक्त बीच आनी सँड, टेम्पल, चर्चीस इतकेच ना गोंयान, आनी खूब ब्युटिफूल आसा. आनी हो ब्युटिफूल गोवा हे सुद्दां आमी व्लॉगिंग करपाचो एकूच उद्देश आसा की आमचो गोंय आमकां खंय ना खंय तरी राखपा जाय, फुडले पिळगे लागून राखपा जाय. फुडली जी पिळगी आसा तांकां हें पळोवपा मेळपा जाय कितें तरी. कित्याक आयज जो नेचरा कडेन कनेक्ट आसा तो खूब कमी जाल्लो आसा लोकांचो, आनी हो कनेक्ट आमी करपाक सोदतले. आनी हो एक आमचो इनिशिएटीव आसतलो जेन्ना जेन्ना आमी खंय खंय वयता तेन्ना आमी दाखयतले कशें कशें कितें करपाक शकता.